नमस्कार। हांव मनोदय फडते बस सायडी बसला। म्हजो मांव तुळशीदास रायकर आनी हो म्हज्या मांवाचो भावालो चलो महेश रायकर। बिलियनच्या 34/1 ह्या जमनीची पावर वेटणी मांवान म्हाका दिल्या, जे हांव उलोवपाक शकता। कायदेशीर ज्यो कितें कारवाई जाय ती करपाक शकता ती पावर वेटणी। आनी हेजे सायडीन हेजो बापूय आसना, ताका पावर वेटणी दिल्ली आसा। दोगांक पावर वेटणी आमकां दिल्ली आसा। जालें अशें की 34/1 ही जमीन 50 वर्सां पयलीं सेल्डीड करून रायकर फॅमिली म्हणजे तुळशीदास रायकर आनी रविदास रायकर दोगांय भावांनी घेतल्या। ही सेल्डीड करून घेतल्या। जशें आज FRC अंडर लोक कोणी बोट दाखयतात, जमीन आपली म्हणटात, ती मागीर सरकारा कडल्यान सनद घेता आनी कायदेशीर करून घेता। तसल्याचो प्रकार ना। ही 50 वर्सां पयलीं सेल्डीड करून विकत घेतलेली जमीन 34/1 सायडीक फॉरेस्टाची जमीन आसा 38/0। ही आज आमी म्हणटा ती फॉरेस्टाची जमीन। कालांतरान फॉरेस्टान एक केस घेतली की 38/0 म्हणटी जमीन आपली, ती तांची जमीन आजूय आमी म्हणटात। पूण 34/1 ही आमी कोणाकडून तरी विकत घेतल्या, म्हणजे आमच्या मांवाच्या भावान विकत घेतली जमीन। ह्या जमनीचेर फॉरेस्टान क्लेम केली की ती जमीन आपली आनी ही केस हायकोर्टान चालू आसली। आनी हायकोर्टान जजमेंट दिता आसतना 38/0 जशी गव्हर्नमेंटाची प्रॉपर्टी तशीच 34/1 ही सुद्धा गव्हर्नमेंटाची प्रॉपर्टी हो जजमेंट दिलो अशें फॉरेस्ट सांगतात। आनी फॉरेस्टा कडल्यान कळटा की हो जो एफिडेविट आसा किंवा आपल्या जजमेंट आसा, जजमेंटाचेर ताणें सांगलां ही सेल्डीड केस त्याच वेळार स्क्रॅप जाली। आतां गव्हर्नमेंटा कडल्यान ही प्रॉपर्टी घेतल्यात, ही FRC कडल्यान फुकट घेवनात, गव्हर्नमेंट मशिनरी कडल्यान विकत घेतलेली पी आनी गव्हर्नमेंटान ऑथरायज केल्ले आसा। ती 30 वर्सां नंतर स्क्रॅप जाले म्हणून हायकोर्ट सांगता। ताजे नंतर 20 वर्सां गेली, एकूण 50 वर्सां आजचे घडीक ह्या जमनीची मालकी हक्क अजूनही रायकर फॅमिली कडेन आसा। त्या जमनीच्यो काजू आसतल्यो, भेंडा आसतली, तोरां आसतली, हाजो सगळ्याचो उपभोग हे रायकर फॅमिली घेतात। 20 वर्सां नंतर म्हणजे कोर्टान निकाल दिल्या नंतर 20 वर्सां नंतर फॉरेस्ट जागे जालेत आनी ह्या जमनीचो मालकी हक्क रायकर बंधूचो काढून आपणाक दिवचो, म्हणजे 114 आपले नांव घालचें अशें तांणी क्लेम केली। आनी ती केस 2021 मामदार कोर्टात सुरू जाली। त्याच वेळार ह्या फॉरेस्टान सांगपाक आसपाक जाय, चड करून स्थानीक लोकांक सांगले ही जमीन आमची जातली, म्हणजे फॉरेस्टाची जातली, तुमी अप्लाय करात, FRC अंडर तुम्ही अप्लाय करा सांगल्या बरोबर गांवच्या 500 लोकांनी ती जमीन अप्लाय केली। FRC अंडर ती जमीन आपणाक मेळची म्हणून। FRC कायदो सांगता कितें, जो आदिवास 20-25 वर्सां पयलीं पासून ज्या वन खात्याच्या जमनीन आसा तांच्यानी कितें उत्पन्न घेतलां, घर आसा, एखादी खोप आसा जाल्यार वन हक्क कायद्या अंतर्गत FRC कायद्या अंतर्गत ती जमीन ताका दिवं येता, आमचो काही हरकत ना। पूण ह्या रायकर फॅमिलीच्या 34/1 फॅमिली भितर एकूय कोणाचें घर ना, कोणूय काजूचें झाड घालूंक ना म्हणून आज कोणी अप्लाय केला ते एकाय मनशाक ताची बाउंड्री सुद्धा खबर ना। अशें आसतना ह्या FRC कायद्याचो गैरफायदो घेवन ताबडतोब सर्वेक्षण करून तांकां डिमार्केशन करून दिलां। एकूण 82,200 पैकी जवळ 45,000 स्क्वेअर मीटर जमीन काल पर डिमार्केशन करून दिला। आणि फॉरेस्टाच्या नावार ही जमीन केन्ना जाल्यार 24 जानेवारी आनी 2-3 दीस पयलीं एकूण 10 दिसां भितर जमीन ही ताबडतोब तांच्या नावार करपाचो प्रयत्न सांगायच्या जॉयंट मामदारा कडल्यान किंवा फॉरेस्टा कडल्यान प्रयत्न चालू आसा। गेली 50 वर्सां जर जमनीचो उपभोग रायकर फॅमिली घेतात जाल्यार FRC एक्टा अंतर्गत ही जमीन तांकांच मेळपाक जाय, जाचो उपभोग रायकर फॅमिली घेतात। आता रायकर फॅमिलीन FRC अंडर जमीन आपणा दिक कित्याक पळोवना, आजूय हे पेपर रायकर फॅमिलीच्या नावार आसात, जे कोर्ट सांगता स्क्रॅप केले जाल्यार 30 वर्सां नंतर स्क्रॅप केल्या। 30 वर्सां तरी मालकी हांचे कडेन आशिल्ली, 30 वर्सां नंतर फुडली ती 20 वर्सां आसात, ती 20 वर्सां सुद्धा पेपराचेर ना रायकर फॅमिलीचेर आसात। म्हणजे फॉरेस्टान कट करूना, कट केन्ना केला 24 जानेवारी कट केला, 8 दीस पयलीं केला। म्हणजे 34/1 ह्या जमनीचेर पूर्णतः 50 वर्सां हक्क रायकर फॅमिलीचो आसा। एके सायडीन जर FRC अंडर जर मागले जाय जी सगळी जमीन रायकर फॅमिलीक मेळटात, मागूंक ना इतल्याच खातीर आमी स्वता जमनीचे मालक म्हणटा आसतना FRC अंतर्गत आमी कित्याक जमीन मागची म्हणून आमी मागूंक ना। हो आमचो गुन्हो। ज्या लोकांनी ही जमीन फॉरेस्टाची जातली हे कळ्या बरोबर अप्लाय केलात, 2 वर्सां भितर जमीन अप्लाय केली तांकां ही जमीन वांटून दितात, ही पूर्णतः सरकारची चूक आसा। आमी सरकारा कडेन इतकेच मागतात
जर तुम्ही FRC अंतर्गत कोणाला न्याय दिवपाक तुम्ही दियात पण आमचेर न्याय करू नाका. ही जमीन आम्ही विकत घेतल्यात, आमकां आमचो हक्क कोण दितलो? जे आम्ही विकत घेतले जमिनीचो हक्क आमकां मेळपाकच जाय. जर कायदेशीर दृश्ट्या समजा गव्हर्नमेंट यंत्रणा चुकली त्या वेळार जमिनी खरेदी केल्ली ते 50 वर्सां पयलीं चुकले जायत, हाचो परिणाम जो आसा हेची फळां जी आसा ती रायकर फॅमिलीक मेळपाक जायना. ती गव्हर्नमेंट यंत्रणेक तुम्ही दिया. त्या वेळचे अधिकारी चुकले आसतले, जावं ते रजिस्ट्रेशन अधिकारी चुकले आसतले किंवा फॉरेस्ट चुकले आसतले. हाचो परिणाम रायकर फॅमिलीचेर जावपाक जायना ही आमची मागणी आसा. आता जर आमकां न्याय दिवपाक जर अशें सरकाराक दिसता जाय जाल्यार आमची सरकारा कडेन मागणी आसा, FRC अंतर्गत ही जमीन आमकां मेळपाक जाय. सरकाराक जर ही एटीट्यूड आसा 200 जमीन देणे शक्य ना, तर किमान 50% जमीन जर आमकां दिवची, जेणे करून 50 वर्सां जमनीचो उपभोग रायकर फॅमिली घेतात. ही आमची मागणी जावन आसा. आणि ह्या संदर्भात आम्ही आमचे ऑब्जेक्शन दितले. काल पळय डिमार्केशन केलें जमनीचें, सनद दिवचे न्ही, कारण आम्ही फुडल्या कोर्टान वचपाचे आसा. आम्ही 50 वर्सां जमनीचो उपभोग घेतला, आमचे कडेन मालकी हक्क आसा, इस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन आसात, फॉर्म नंबर 3 आसा, मात्री आसा, सगळे डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसात. आणि 30 वर्सां नंतर ते कॅन्सलेशन जातात व एका अंधारान उरलेले आसात. आणि मान्य करता हांव, आमचे जे रायकर फॅमिली आशिल्ली ते अशिक्षीत आसल्या कारणान फुडें कितें करप हें तांकां कळूंक ना. आणि फॉरेस्टाची तितलीच चूक आसा. जर फॉरेस्टाच्या नांवार ही जमीन जाली जाल्यार 30 वर्सां नंतर ताब्यात घेवपाक जाय आशिल्ली, त्या ताब्यात घेवना, ती ताब्यात आज घेतात आणि ताब्यात घेवन आपणाक स्वताक दवरता. फॉरेस्ट गोष्ट वेगळी, ती आमचे कडल्यान काडटात आणि कोणा तरी दान करतात. हो FRC कायदो न्ही. FRC कायदो होच सांगतात, ज्या जमनीचो उपभोग जर तुम्ही घेतात, आदिवास तुमचो 50, 20, 30 वर्सां पयलीं आसा जाल्यार ती जमीन तुमचीच. जाल्यार ह्या जमनीचो आदिवास आमचो आसा. 50 वर्सां ह्या जमनीर आमी फिरतात, आमी ते काजू उत्पन्न केले आसात, भिण्ण आसतले, आंबे आसतले, सायले आसतले, हे आमचे आसात. आणि त्या एकाकी काडून तुम्ही दुसऱ्याक दिता, ही पूर्णतः चूक आसा. सरकारा कडेन मागणी आसा, ह्या प्रकरणात तुम्ही लक्ष घालचे. जेंका कोणाक तुम्ही सनद दिवपाचो प्रयत्न येता ते स्टॉप करचो. आम्ही सरकारा कडेन मागणी करता आसतना जॉयंट मामदार आसतलो, डेप्युटी कलेक्टर आसतलो, कलेक्टर आसतलो, फॉरेस्ट मिनिस्टर आसतलो, चीफ मिनिस्टर आसतलो, इतकेच नाही PMO पर्यंत वतले, आम्ही राष्ट्रपती पर्यंत आम्ही आमचो लढा घेवन वतले. कारण हे रायकर फॅमिलीचे अन्याय जालो आसा. आमकां न्याय दिवचो ह्या प्रसार माध्यमांतल्यान आमी मागतात की सरकारान रायकर फॅमिलीक न्याय दिवचो आणि ही जमीन जी आसा ती तांकां मेळपाक जाय. देव बरें. सध्या कोणाकडेन उलोवणी बीन केल्ले आसा की जे फॉरेस्ट कन्सर्न अधिकारी आसा किंवा आमचे जॉयंट मामलेदार कोणाक दिला तुमी इनपूट? जॉयंट मामलेदाराक पर्सनली मेळपाक गेल्यार ती सांगता आमकां कांय खबर ना, हायकोर्टान सांगला आमी दिली म्हणटात. हायकोर्टान इतलें सांगला आसतलें की हे जे एफिडेविट आसा सेंटेड हे स्क्रॅप जालें 30 वर्सां पयलीं सांगला. हे आमकां कांय खबर ना, तर कायदेशीर गोश्ट आमकां खबर ना. तेन्ना हांव लग्नय जावन आशिल्लो आनी तो रोहिदास रायकराचो ल्हान आशिल्लो. आजून ताचे ते 32 वर्सां आनी 30 वर्सां पयलीं निकाल जालो म्हणटात. जाल्यार मावाक म्हजें कळपाक जाय आशिल्लें, तो अशिक्षीत आसल्या ताका कळूंक ना. ती 30 वर्सां गेली, तर फुडली 20 वर्सां एकूण 50 वर्सां जे हायकोर्टान जे कितें सांगता ते फॉरेस्टाक आज कळ्ळा. आनी जॉयंट मामदार म्हणटात हायकोर्टान जे सांगता आपूण करता म्हणटात. हायकोर्टान इतलेंच सांगलां की जमीन फॉरेस्टाची जाल्यार ती फॉरेस्टाच्या नांवार जावपाक जातली. 2 वर्सां पयलीं FRC अंतर्गत मागणाऱ्याक जमीन दिवपाक हायकोर्टान सांगूंक ना. FRC एक्ट सांगता जेचे जमनीचो हक्क 25-30 वर्सां पयलीं आसा ताका दिवपाक जाय. पूण हांगा खंय तरी गडबड केल्याचें म्हाका दिसता. ती गडबड सरकारान सुदारपाक जाय. दोन्ही बाजू आम्ही पहिले म्हणतोय की एक वाटेन सरकार म्हणटा की जमीन आपली, कोर्ट डिसिजन दिता, दुसरी सायडच्यान सरकार म्हणटा की जी कुपा रोयता, ज्यो माडयो किंवा सुपारीची झाडां, काजू बागायती, आंबे, ती सरकार म्हणटा की तांकां जे ग्रामीण भागांनी जे कोण दोंगरांनी रावतले किंवा जे 30-40 वर्सां जमनी घेवन आसा तांकां, सो ह्या भितरली दोन्ही न्याय तुमकांच मेळपाक जाय. दिसना तुका वेगळेशेपणशें? बरोबर आसा. आमी सरकाराची जमीन FRC अंतर्गत बळकून आसली, आमी स्वताची जमीन म्हणून बळकायली ती, मागीर विकत घेतली. मागीर ते आमी एक डेव्हलप केले, काजू घातल्यो, सायले घातले, आंबे घातले म्हणून ती जमीन आमकां दिसताली. पण 20 वर्सां नंतर म्हणजे 30 वर्सां पयलीं आनी नंतरची 20 वर्सां फॉरेस्ट केस जिंकली 20 म्हणटात, पूण ते निसून रावलेत. आनी आतां खंय जागे जावन ते म्हणटात जमीन आपणाली. म्हणजे एकूण 50 वर्सां जाली. 50 वर्सां ते जमीन स्वता कडेन दवरपाक जातली, ती न दवरता 2 वर्सां पयलीं एप्लाय केल्ल्यान दिता जायत जाल्यार 50 वर्सां जमनीचो उपभोग आमी घेतात. म्हणजे फॉरेस्ट एक्टा प्रमाणे जमीन आमची जाता, मूळ मालक आमीच जाता. फॉरेस्ट आमची जमीन दुसऱ्याक दितात, ती जमीन आमकां कित्याक दितात? दिवचो आमी उत्पन्न काडलेलें आसा. आमी सरकारा कडेन तेच मागतात, जर खंय तरी ते यंत्रणा चुकता जाल्यार दुरुस्त जावची, ही जमीन आमकां दिवची.
आमी एकूच प्रश्न तुमकांय करतले की FRCच्या अंडर पयलीं सरकार म्हणटलें की जमनी तुमची जाल्यार क्लेम करपाक जाय, पण ह्या बाबतीत तुमी क्लेम केल्ली ना, तुमी आपली जमीन म्हण रावले, चूक जाली, आतां क्लेम करतले. इतली वर्सां ते जमीन आमचीच म्हण रावली, 1/14 आमच्याच नांवार आशिल्ले, म्हणून आमी एप्लाय करपाचो प्रश्नूच ना. तेन्ना हे सगळे सारखे आशिल्ले म्हणून एप्लाय करूं नाशिल्ली. पण आतां आमकां दिसता की हे ते गव्हर्मेंट म्हणटा FRC अंडर, जाल्यार आमकांय चान्स दिवचो FRC अंडर एप्लाय करपाक, आनी ती जमीन आमकां एटलिस्ट 50% तरी आमकां मेळोवन दिवची. आतां जे जमनीक तुमचे हकदार म्हणटा की आमी हांगा FRCच्या अंडर आमकां प्लॉटिंग करून दिवचें किंवा फॉरेस्टा कडल्यान आमकां जमीन ते आसले पयलीं तुमचे जमनी भितर कोणी पयलीं कांयच येना, तांचे बद्दल कांयच खबर ना, ते नाशिल्लेच. वताले आमी, तांकां बाउंड्री सुद्दां खबर ना. बाउंड्री आमी वचून मार्क करताले, क्लीन करताले, सगळें आमी करताले वचून. सगळे सरी मारून घेतले आमी, आमची वाट निवळ केल्या, सगळें आमी करताले. आनी हे कोण केन्ना तयार जाले आनी गव्हर्मेंट तांकां कशें मुखार काडटा ते कांयच समजना. 50 वर्स पयलीं ज्या जाग्यार रोयतालो ताका दिना, 2 वर्स पयलीं क्लेम करता तांकां सरकार दिवपाक मुखार. आमी 50 वर्सां आतां आमीच भोगता आनी हे 2 वर्सां पयलीं येता, मदींच आपूण येवन क्लेम करता, आनी गव्हर्मेंट कितली फास्ट एक्शन घेवन दिता तेच कळना. दिसना तुका की आमी सरकाराचेर पयलीं पोट दाखोवचे परस जे कोण अधिकारी आसा आमचे एरियेंतले तेणी चूक केल्ली आसा किंवा ते हे करपाक भागी पडल्या कोणी अशें दिसता. फॉरेस्ट अधिकाऱ्यांनी कदाचित सांगलें आसलें ही जमीन फॉरेस्टाची जातली, तुमी अप्लाय करा. इतले फास्ट जावन कशें हें जालें तेच कळना. आमी कितें करपाक वता जाल्यार आमकां वर्सां लागता, आनी हे विथीन 2 वर्सां आनी पयर निकाल जाला. जानेवारी म्हयन्यान रोखडे तुमी डिमार्केशन करून दिता म्हणटा कांय समजलें ना तांगेलें. दाग मागतले मुखार झगडटले ह्या जमनीक. आमी हेजे मुखार आनी कोर्टान वचपाचेच आसा. आमकां पयर निकाल जाला तेजे मुखार आमी एप्लाय केल्लो आसा ऑलरेडी. ताचे पयलींच हे आपूण हें करपाक लागले. जॉईंट मामदार ग्रामसभेन मला ठराव मंजूर केला की FRC अंडर तांकां दिवची. पण ग्रामसभेतल्या एकूण उपस्थितीपैकी 10% लोक सुद्धा ग्रामसभेक उपस्थित रावनात, आणि 10% लोक येतात आणि म्हणतात तांकां जमीन दी म्हणटा जायच. फाल्यां लोकांनी घरां कोणी तरी क्लेम करतात दी म्हणल्यार जातले. मग कायद्याची तरतूद पळयतना 50% पेक्षा अधिक लोक ग्रामसभेक उपस्थित रावतात जाल्यार तो कायदो पास जाता. हे तशें न करता 10% लोक येतात आणि बोट दाखयतात ती जमीन आपणाली, आणि ग्रामसभेतले 10% लोक म्हणून दी ताका म्हणटात. हे बरोबर न्ही. म्हणजे FRC अंडर खूब तरी हे आसात, कायद्याक पळवाटो आसात. ते पळवाटोचो फायदो घेवन जमीन नांवार करप मोठ्या प्रमाणात सुरू जाल्ले आसा. बाकी कोणी कोणाची जमीन नांवार केला आमकां कांय दुख ना. पूण गेली 50 वर्सांची जमीन रायकर फॅमिलीची आसा, ती रायकर फॅमिली कडेन उरपाच्या आगात आमी निमाणेपणान झगडटले. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव महेश रायकर. पूण दुसरो रोहिदास रायकर आसता तो हांव चलो. पॉवर ऑफ अटर्नी म्हाजेच कडेन आशिल्ली. ओके, थँक्यू. जमनीक लागून सद्याक जें चल्लां, तुमी ओगी कित्याक रावले काय कळुना हेजे पयलीं? ना आमी सद्या थंय आमी वचत आशिल्ले. जी भिण्णां काजू आमगेले कितें आसा तें आमी चालू आशिल्लें वचत. हें कितें केलें गव्हर्मेंटान कितें केलें तें आमकां कांयच खबर ना. ते गव्हर्मेंटान जें कितें आसा तें आमगेलें आसा तें आमकां दिवपाचें. कितली वर्सां जाली तुमी हें पळयता? आमी 50 वर्सां जालीं आमी आतां. तेन्ना हांव सुद्दां ल्हान आशिल्लो. हांव वयतालो भायर वयताले, म्हागेली भुरगीं वतालीं. आमी ते काजू एकठोडे करून घेवन येताले. कोण्णाचे आशिल्ले आनी कोण्ण थंय येनासलो. फक्त आमी बडी घेवन वयताले, सगळे काजू बिजू काडटाले आनी आमी घेवन येताले. तितून एक घर ना, एक मनीस ना, कोण ना. आनी त्या लोकांक खबर ना की खंयच्यान खंय कितें जमीन आसा म्हणटा ती सुद्दां त्या लोकांक. पूण ते लोक येत नासले, तेंकां कांयच खबर ना. नांव कितें म्हणलां? तुळशीदास हरी रायकर. थँक्यू. तेंगेली म्हणून जमीन त्यांनी हें जाली. तेणी रोखडी तेन्ना कोर्टान हें जालें तेंगेले. त्या बरोबर तेणी जमनीक आपणाली जमनीक सरी मारली. ती सरी मारली की ते सायडी तेंगेली आनी हे सायडी आमगेली. त्या फॉरेस्टार हे सायडी केन्नाच येनासले. आज 50 वर्सां जाली त्या फॉरेस्टार तेन्नाचे. आनी आतां हो फॉरेस्टर हांगा जाल्ल्या तेजे पयलीं 4-5 फॉरेस्टर येवन गेले. केन्नाच तेणी ते जमनीचेर हें केलें ना, आपलो हक्क म्हणटा तो गाजयलो ना. आनी आमकां विचारलें सुद्दां ना. आमी तेवटेन वता, आमी भायल्यान सगळे फॉरेस्टाचे भायले सायडीन सारके आमी लायन मारताले. सगळे लोक आमकां भोंवपाक बिवपाक आमी ते निवळ करताले मनीस काडून. आतां 50 वर्सां जालीं आमी तें करीत आसा. आनी हे आतां 1-2 म्हयने भितर हें कितें जालें आमकां कांय खबर ना. काजू वाडले, भिण्णां हाडल्या,
थंय शेतावयल्यो ज्यो सुपाऱ्यो आसात त्यो सुपाऱ्यो हाडले सगळे आमी हाडटाले, कांयच लागनासलें लोकांक. लोकांनी आमकां कांय जायना, सगळे आमी करताले. आतां हे हो नवो फॉरेस्टर येयलो तो तेंकां कितें फितूर काडला आनी तेणी करून हे सगळी दादागिरी केली. कोण रेंजर फॉरेस्ट आता सध्याचे क्लेम करतात ते कोण? लोकल धंदे. त्याच लोकांक घेऊन आमची बाँड्री निवळ करपाचें काम करतालो. आनी हो तांकां मेळ्ळा, गेली वर्सां कितें घट जाल्या घट करची म्हणून हो तांकां दिवपाक करता. नाजाल्यार हेजे पयलीं इतले फॉरेस्टार येयले एकट्यान जाप करून नासली. आमी वताले, आमी येले आमी काडटाले, आमी येले आमी घेवन येताले. आनी फॉरेस्टाक आमी पांय सुद्दां दिनासले, तेंगेल्या तेणी सरी मारलेली. बाँड्री निवळ करपाक जाल्यार ते ग्रामीण भागांत एक आसा की वेळपान किंवा गांवकार जो भुकेली कोण आहा तेणें ते डेव्हलपमेंट पयलीं करपाक जाय, मागीर ते आमी काम सुरू करप. त्या पैकी एक मनीस आज जमीन अप्लाय केला पळय, गुरुदास वेळीप, ताणें सुद्दां जमीन अप्लाय केली, आपणाक मेळचे मे बी दिले असेल मागून ताका, ताजे कडल्यान नांव फोडून घेतालो ते जमनीन, मागीर हांव बाँड्री निवळ स्टार्ट करतालो. म्हणजे आतां 500 लोकांनी कोणी अप्लाय केलो पळय, एक मनशान जमनी केन्ना पावल धरूंक ना. आख्ख्या गांवाक खबर आहा ती जमीन रायकराली. हांव लग्न जावचे पयलीं पासून लोक पयलीं रायकरा जमीन म्हणटालो, आजूय लोक रायकरा जमीन. जर फॉरेस्टान स्वताचे जमनीक काजू लायल्यो ताका खूब म्हणटाले, त्यो जर लोक बोट दाखोवन आपले म्हणटात, त्यो जर सहज काडून दितात जाल्यार आमी हांगा पेपर आसा आमचे कडेन, आमी 50 रुपया विकत घेतली जमीन आसा, तो एक आतां आमकां लागू पडपाक जाय आसलो. जर सरकारान फॉरेस्टान आमकां एक ऑप्शन दिवपाक जाय, ही जमीन आतां आमचे नांव जाल्या, तुमी FRC अंडर अप्लाय केल्यार जमीन तुमची तुमकां दिता हें सांगपाक जाय आशिल्लें. पण फॉरेस्ट खंय तरी आमचे राग काडटात, कित्याक आमकां कांय खबर ना. आनी अधिकाऱ्यांनी खंय तरी तांकां सवलत दिल्ली आसा की FRC नांवा खाली बोट दाखयता तांकां जमीन दितात, फाल्यां आनी कित्याक बोट दाखयतले तांकां दितले, दियात कोणाक कितें दियात. FRC अंडर तुमी गरज लोकांनी बोट दाखयल्यार दितात ती आमकां हरकत ना, पूण आमी कश्ट केल्ली जमीन, विकत घेतलेली जमीन आमकां मेळपाक जाय ना. ह्या पेपराक व्हॅल्यू ना, गोव्हर्मेंटाच्या यंत्रणेक व्हॅल्यू ना जातलो. आज जो गव्हर्मेंट कितें कायदे कानून करतात ते फाल्यां 25-30 वर्सां कायदे रद्द जातले. सरकार ही निरंतर चलणारी प्रक्रिया, मनीस बदलतात, कायदे बदलूंक शकनात. आनी कायदे बदलले जाय तर सरकार जबाबदारी घेता आनी कायदे बदलतात. हांगा कायदो कसो बदललो? सरकाराच्या एका यंत्रणेन सेल्डीड करून दिल्ली जमीन 30 वर्सां नंतर रद्द जाता जाय तर ताजें नुकसान भरपाय अवश्य मेळपाक जाय. बाबा तुजी जमीन ही फॉरेस्टाची आमची जाल्ली आसा, जाणे कोणी पयशे घेतल्यात जमिनी पळोवन त्या मनशाक सरकारान जबाबदार धरपाक जाय. तो मनीस आज भयात आसा केन्ना आमकां खबर ना, पूण आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान इतलेच रिक्वेस्ट करतात, विकत घेतलेल्या जमनीचो मोबत आमकां मेळपाकच जाय. तो FRC आसूं नाल्यार अन्य मार्गान आसूं, सरकारान आमकां न्याय दिवपाक जाय. चूक तुमची ना, चूक आमची अजिबात ना.